मडगांवकारांनो, आतां तरी जायात जागे. आतां हांव मडगांवच्या पुलीस स्टेशनाचेर वचून आयलां. पुलीस इन्स्पेक्टर बाब सुरजाक मेळ्ळो हांव आनी पुलीस स्टेशनाचेर एक हांवें मेमोरंडम सबमीट केलां. काल जी पळय गजाल जाली चोरयेची, अत्यंत भयानक. ही गजाल जाल्या मडगांव पुलीस स्टेशनाच्या वाठारांत, एक 100 मिटर सुद्दां पयस न्ही. लोक भिल्यात थंय. हांव तिका मेळपाक गेल्लों, पूण ती सुशेग घेवपाक तांच्या एका फॅमिली मेंबरागेर गेल्या. जें जालां तें सारकें न्ही आनी आमी मडगांव हाता भायर वचपाक दिवचे ना. तरी देवा कृपेन त्या बायल मनशेचो जीव वाचलो. पूण जें पळय जालें तें अत्यंत वायट आनी हांवें तुमकां हाचे पयलीं सांगलां हें मडगांव कित्याक जाता तें. हांव हे सगळे मुद्द्यांचेर ऑलरेडी उलोवन जाल्लो आसा. मातशें सिरियसली घेयात. तुम्ही पळयतात GNH.